नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या सकाळच्यो खबरो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गोंयच्या धरणांनी फुडले 1.5-2 म्हयने पावतलो इतलो आसा उदकाचो सांठो. उदका विशीं हुस्को करपाची ना गरज, सांगता उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भाजप प्रदेशाध्यक्षान घेतली नितीन नबीन हांची भेट. पक्षाच्यो येवपी कार्यावळी आनी संघटना घटमूट करपा विशीं जाली चर्चा. पर्वरे सपदरी एलिव्हेटेड कॉरिडॉर पुलाचे चवथी पयलीं जातले उक्तावण. गणपतीचें आगमन जातलें ह्या नव्या मार्गान, भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री दिगंबर कामताची म्हायती. म्हापशा वाठारांत हॉकी खेळटना बॉल तकलेर बसून 14 वर्साच्या विद्यार्थिनीक आयलें मरण. दुखापत जाल्ल्यान म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत केल्ले दाखल, मात उपचारा वेळार आयलें मरण. गवळेभाट, चिंबल आनी धारवाडकर कॉलनीतल्यो 70 बोरवेल केल्यो सील. बेकायदेशीर बोरवेलाचेर कारवाय करपाचो आदेश न्यायालयान दिला, उदका स्रोत मंत्र्याची म्हायती. 2025-26 वर्साचो पर्यटन हंगाम फाटल्या वर्सा परस जालो चड यशस्वी. टावट्स आनी वायट कर्तुबाचेर आळाबंद हाडपा खातीर उबारची पावलां, शेक धनयांची मागणी. आतां खबरो विस्तारान. गोंयच्या धरणांनी फुडले 1.5 ते 2 म्हयने फावो तसो उदकाचो सांठो आसा. उदका विशीं हुस्को करपाची गरज ना, अशें उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. फुडल्या वर्सा सावन वेगवेगळ्या उपाय येवजणां वरवीं सगळ्या धरणांतल्या उदकाचो सांठो वाडयतले. फुडल्या वर्सा चड करून धरणांनी उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतले, अशें मंत्री शिरोडकारान सांगलें. तशेंच हणजूण धरणांत व्हड प्रमाणांत गाळ साचला. हो गाळ काडल्या उपरांत धरणाची उदक सांठोवपाची तांक वाडटली, अशेंय मंत्री शिरोडकारान सांगलें. सगळी डॅम्स धरणां जी आसात पळय न्ही, तेणी साळावले आसुये, तिलारी आसुये किंवा चापोली, इवन पंचवाडी सुद्दां, अंजुणे, ह्या डॅमांनी उदक आमकां कितलें जाय तितलें उदक आसा. साळावली डॅम जे आसा पळय न्ही, थंय अंदू आमचे कडेन 40% आसा उदक जें आसा पळय न्ही, 40% आसा. हें जवळ जवळ 2 म्हयने पावूंक शकता. हें फाल्यांच्यान हें धरलें जर जाल्यार आमी जाल्यार आमकां 2 म्हयने उदक मिनिमम देड सामकें. आनी तशी काटकसर केली जाल्यार 2 म्हयने साळावलीचें उदक एंटायर सावथ गोवा पावूंक शकता. अंजुणे डॅमान सद्याक आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. हें 1.5 म्हयन्याचें उदक आमी पावोवंक शकतले, पूण तातूंत आनी थोडी वाड करपाक लागून आमी ते 2.07 सोडटात पळय न्ही, तें थोडेशें कमी करूंक पळयतात. आमठाणे डॅम जो आसा पळय न्ही, म्हणजे ताजी म्हायती is a balancing reservoir. ताजें उदक जें आसा पळय न्ही, तें आमच्यान जाय तेन्ना वाडोवपाक जाता, जाय तेन्ना कमी करपाक जाता. आनी पंचवाडी डॅमाक आमकां तशें सादारणशें म्हयनो 1.5 म्हयनो उदकाची तरतूद आसा. ते एकंदरीत उदका संबंदी सांगपाचें म्हटल्यार तें आमकां चिंता करपाची गरज ना. उदक आमकां सफिशियंट आसा, 1.5 म्हयनो पर्यंत पावूंक शकता. हो एक भाग जालो. आतां हें उदकाचें जें आसा पळय न्ही, दर वर्सा अशें एप्रील मे म्हयनो जालो की सगळ्यांचें लक्ष हें आसता. आनी म्हणून म्हाका सांगून दिसता तें अशें की फुडल्या वर्साक चड करून 100% जातलें, डॅमाक उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतलें स्टॉक. ताका उपाय सांगता तुमकां कितें केलां आमी. कुशावती न्हंयचें उदक लिफ्ट करपाक केलां. तें फाल्यां मेच्या 30 तारखेक तें कमिशन जातलें. तें कमिशन तशें जालें की दवर्ली साकून उदक जें आमी हांगा हाडटा, वेर्णा हाडटा, सादारणशें 30 MLD, ते 30च्या बदला आमच्यान इवन आमच्यांनी 40 उदक हाडपा जातलें, MLD हाडपा जातलें खंय, दवर्लेच्यान वेर्णा. पूण हें उदक आसतलें कुशावती न्हंयचें. अजून एक स्कीम आमी घेवपाक पळयता, ती म्हटल्यार मॉडर्नायजेशन. मॉडर्नायजेशन म्हटल्यार कितें, जे जाग्यार शक्य आसा थंय पायपान उदक आनी पंपान उदक दिवप. आतां जाता कितें, एकदां गेट ओपन केली की केन्ना तें उदक व्हांवत रावता आनी ताका सहसा बंधन आसना, 24 वरां तें उदक वता. पूण आमी सर्टन लेवल पर्यंत, म्हणजे आमी स्टडी करपाक सांगल्या, 0 to 5 kilometres कितली शेतकरी आसात आनी त्या शेतकऱ्यांची कितली एरिया आसता आनी कितलें उदक जाय. मंत्री रवी नायक हांच्या मरणाक लागून रितें जाल्लें मंत्रीपद तशेंच येवपी विधानसभा वेंचणूक आनी राजकी स्थिती विशीं केंद्रीय फुडाऱ्या वांगडा चर्चा करपा खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक बुधवारा राती दिल्लीत दाखल जाल्यात. तांच्यांनी बिरेस्तारा राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नबीन हांची भेट घेतली. पक्षाच्यो येवपी कार्यावळी आनी संघटना घटमूट करपा विशीं चर्चा जाली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. पर्वरे सपदरी एलिव्हेटेड कॉरिडोराचे पुलाचे उक्तावण चवथी पयलीं जातलें. गणपतीचें आगमन तशेंच विसर्जन ह्या नव्या मार्गावेल्यान जातलें अशी म्हायती भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली. एलिव्हेटेड कॉरिडोर पुलाच्या हॉटमिक्स कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत मंत्री उलयतालो. ऑफ गोवा हाज्या दृश्टींतल्यान आयचो दीस हो अत्यंत म्हत्वाचो दीस. हो इम्पॉर्टंट ब्रीज बाब रोहन खंवटे, केदार नायक हे सामके फाटल्यान लागिल्ले आसतात की जाता तितले बेगीन ब्रीज कंप्लीट कर. आमी पयलीं मिटिंगे घेतून तेन्ना ठरतालें की ऑक्टोबर नोव्हेंबर पर्यंत हो ब्रीज कंप्लीट जावन कमिशन करपाक जाय. पूण ज्या पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्टरान काम स्पिडीन केलां, आमच्या पी डब्ल्यू डीचे प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर बाब संदीप चोडणकार आनी बाब कामत एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी सगळ्यांनी जो फुडाकार घेवन हें जें प्रेशर कॉन्ट्रॅक्टराचेर दवरलां आनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी काम बरें केलां, त्या भायर क्वॉलिटी कडेन कॉम्प्रोमायज करना आसतना केलां. I must appreciate the work of the contractor because he has done good quality work अशें म्हाका सगळ्या कडल्यान फिडबॅक मेळटा. तें करता आसतना तांणी कामाचें टायमिंगाचेरूय लक्ष दवरलां. म्हणून आज हांवें तांकां रिक्वेस्ट केल्या की ह्या ब्रिजाचें इनॉग्रेशन हें on the eve of Ganesh Chaturthi करपाचें अशें हांवें तांकां सांगलां, सो that गणपतीच्यो मुर्ती सगळ्यो आसा त्यो ह्या पुला वयल्यान वतल्यो असो एक प्रयत्न आसा सामको. आनी म्हाका खात्री आसा, ज्या पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्टर काम करता, we want to give a message to the people of Goa that PWD department means business. Date जरी कंप्लिशनाची मुखार आसली, we will try to most of the project will try to give earlier commissioning. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल, हांव काल दाबोलीम तोय त्याय ब्रिजाचें वर्किंग केलां. त्या ब्रिजाचें आमी कितें कितें डिफिकल्टीज आसा ते सॉर्ट आवट केल्या. म्हाका दिसता that bridge we will also we will be try to complete before time limit, giving a clear message to the state of Goa. म्हापशा मांतेगिरी वाठारांत हॉकी खेळटना बॉल तकलेर बसून 14 वर्साच्या रुईशा खर्सेल ह्या विद्यार्थिनीक दुर्दैवी मरण आयलें. रुईशा हिचेर बॉल बसून दुखापत जाल्ल्यान ताका बेगोबेग म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केल्लें. मात उपचारा वेळार ताका मरण आयिल्ल्याचें कळटा. रुईशा हे बरें हॉकी खेळटाले. ताची प्रॅक्टीस सेशन चालू आशिल्ली. ह्या वेळार ही दुर्दैवी घडणूक घडिल्ल्याचें मुखार आयलां. नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. गिरी वाठारांतल्यान एक दुखद घडणूक मुखार येता, ते म्हटल्यार 14 वर्सांचे रुईशा खर्सल नावाच्या एका चलयेक दुर्दैवी मरण येता. आता पुराय बातमी अशी जावन आसा, म्हटल्यार रुईशा खर्सल हे मोंतेगिरी एका स्कुलान शिकपी आणि बऱ्यापैकी हॉकी प्लेयर जावन आशिल्ले आणि तांची मॅच आशिल्ल्या कारणान खूब दीस गेले, फाटले खूब दीस जाले तेंची प्रॅक्टीस जी आसा ती सदांच चालू आशिल्ली आणि आयजूच ह्या प्रॅक्टिसीचो जो आसा तो लास्ट दीस जावन आशिल्लो. आणि जेन्ना आज ती मॉर्निंग हॉकी खेळपाक गेल्ली तेन्ना खंय तरी हॉकीचो जो बॉल आसा तो त्याच्या तकलेक बसून ताका जो आसा ती मेजर इंजरी जाता, जबर मार बसता आणि म्हणूनच ताका तात्काळ जे आसा ते म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट करपाक येता. आता जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान शिफ्ट करता तेन्ना थंयचे जे डॉक्टर्स आसात ते रुईशाचें निधन जालें म्हणून थंय डिक्लेअर करतात. ह्या इन्सिडंटान गिरी वाठारान जे आसा ते एक दुख्खाचें वातावरण निर्माण केलेलें आसा आणि सध्या जी डेड बॉडी आसा ती जीएमसीन पोस्टमॉर्टमा खातीर शिफ्ट केलेली आसा. गवळेभाट, चिंबल आनी धारवाडकर कॉलनी वाठारांतल्यो 70 बोरवेल सील केला अशी म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. मजगतीं, चिंबल वाठारांतल्यो बेकायदेशीर आशिल्ल्यो बोरवेल सील करपाचो आदेश न्यायालयान दिला. ह्या फाटभुंयेर उदका स्रोत मंत्री ह्या वाठारांतल्या बोरवेलाचेर कारवाय करपाक सुरू केला अशी म्हायती उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिली. आतां मेरेन कितल्यो बोरवेल सील केल्या हाचो अजून अहवाल येवंक ना. सांज मेरेन अहवाल येतलो अशें मंत्री शिरोडकारान सांगलें. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा, बेकायदेशीर आसा पळय न्ही, ताणें सुद्दां लक्षान करपाक जाय. आज ना फाल्यां म्हणजे हें जातलेंच, एक्शन जातलेंच अशें म्हणून. ताका नोटीस दिवपाची आनी कितें करता कामूच इलिगल. सी, चोरांक नोटीस दिवपाक मेळटा? नोटीस दिवन मागीर व्हरपाक म्हणून सांगपाचें, it's illegal activity. So कोर्टान जेन्ना दिल्लें आसा, इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा, we have to close it. Total 70 न्हू त्यो? थंय जवळ जवळ 50 ते 60 आयज आसा, 70 सुमार आसा. सो आता टोटल आता तुम्ही प्रोसेस चालू केले, कितले सील केले तुम्ही? आज सकाळी सुरू केला, म्हणजे रिपोर्टा प्रमाणे आज सकाळी सुरू केला. म्हाका सांजचो परत रिपोर्ट मेळटलो कितले सील केले, कितले सील करपाक उरले. गोंयच्या पर्यटन हंगामा विशीं कांय बऱ्यो गजाली मुखार आयला. 2025-26 वर्साचो पर्यटन हंगाम फाटल्या वर्सा परस चड यशस्वी जाला अशें दर्यादेगेवयल्या शॅक धनयांनी सांगलां. पर्यटन खात्यान वेळार घेतिल्ले निर्णय आनी तयारी खातीर अंदू पर्यटकांचो आंकडो वाडला. पळयात. टुरिजम सिजन हे पाटी गव्हर्मेंटान मातशें शेक बेगीन दिलें. Goa government, tourism department, tourism minister approach जाले ते कितें आमगेलें मातशें बेगीन दिनाक बरें पडलें आनी बेगीन ट्युरिस्ट सिजन स्टार्टींग जालें, तेजें आमकां बरें बिजनस जालें. जे पळय पळय शेक घायल्ले न्हू तेन्ना स्टार्टिंगू तेंकां बिजनस जाला. कोण पिवन पासाक दोयऱ्याक घेवन घालूं ना, तें मातशें हाड पडलें, पूण कोण घायल्ले ते सक्सीड जाले. आनी डिपार्टमेंटान हे भाशेन स्वता बेगीन दिलें जाल्यार म्हाका दिसता ट्युरिजमूय बरे भाशेन जातलें आनी ट्युरिस्टूय बरे हॅपी आसतले. लेट डील म्हणटकच ते घालपाक त्रास जाता. ट्युरिजम येता म्हळ्यार वयता, म्हळ्यार येता वयता, म्हळ्यार टायम जायन वयता आनी तें मागीर बरो फूट आसना. जेन्ना हें दोन लोकल पंचायत बी आहा, तेणी तर मुखार वचोन ते रोड रोड बोर्ड तुका चेंजींग रूम, स्लॅब टॉयलेट बी करपा तर ते बरे कोपरेट जाले जाल्यार हेज्या बरें ट्युरिजम चलोवंक शकता. ह्या सिजनाक आमकां एक्चुली गव्हर्मेंटान लायसन्स बेगीन दिल्ली. सप्टेंबरांत आमी चडशीं शॅकां स्टार्ट केल्ली. सप्टेंबरान स्टार्ट करून आमकां थोडो बिजनेस जालो सप्टेंबरान, ऑक्टोबरान जालो, बट जेन्ना नोव्हेंबर आयलो तेन्ना मातशें भरपूर लेस जालो. सो हे इशूआंक लागून आमचें ट्युरिजम लो जायत आहा. सो मागता ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन, सी एमा कडेन, हे इशू जे आहा ते सगळे स्टेक होल्डरांक घेवन एक मिटींग करपाची. बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी दोन गायीची सुटका केली. कार्यकर्त्यांनी गाडयेचो पाठलाग करून रावणफोंड हांगा थांबयली आनी दोन जनावरांक सोडयले. गाडी ही काल आमकां इन्फॉर्मेशन येयल्ली, एक गाडी शेल्ड्यां खंय तरी येयल्ली आहा आनी ती कोण तरी थंयच्यान विकता कटिंगाक म्हणून. सो आमी कालच्यान ही गाडयेक रावताले. काल पूण दुसरी गाडी धाडलेली तेणी. थंय लोक आहल्या कारणान, लोकल लोक आहल्या कारणान ते जाग्याचेर, जे जाग्यार हे म्हशी बांदून दवरलेले, आमचे कडेन फोटो बी सगळे आहा, तो व्हरपा पावना, तो रिटर्न जालो थंयच्यान. थंयच्यान धांव मारली, पळ काडली. आनी आयज तरी पूण आमी कशें करून रावले. आमकां डावट आसलो आयज येतलेच म्हणून. आयज ही गाडी आमी थंयच्या आमच्या लोकलाक सांगलें, थंयचे शेल्डेचे जे आमचे लोकल आहा, आमचे भुरगे आहा, आमचे जे फ्रेंड्स आहा थंय, तांकां सांगून दवरलें, आयज अमक्या अमक्या टायमार गाडी येवपाक शकता, मातशें नदर दवर म्हणून. सो तेंच्यांनी आमकां इन्फॉर्म केलें आनी ते फाटोफाट गाडये फाटल्यान येयले. आमी डीएसपीसी ऑफिसर आनी आमचे सगळे बजरंग दलाचे गोरक्षकांनी डीएसपीसी ऑफिसराक घेवन ही गाडी रावंड फोंडार धरली. गाडी पळयत जाल्यार दोन म्हशी आहा. ताका विचारलो, आपूण बाणावले व्हरता म्हणटालो. बाणावले व्हर कित्याक व्हरता? कटिंगा म्हणपाक लागलो डायरेक्ट. म्हशीच्या पांयान पळय, दोनी म्हशींक टॅग ना, गाडयेक ताका परमिशनूय ना, कांय हें काडूं ना कोणाची आरटीचें परमिशन, बाबा आमच्या कडल्यान दुसऱ्या जाग्यार व्हरता म्हणून. गायेच्या पांयांक, दोनूय म्हशीच्या पांयांक डॅमेज डॅमेज आहा. थंय मारून हाडल्या, कितें करून हाडल्या खबर ना. आतां सद्या ताका मडगांव टावनान पुलीस स्टेशनार हाडला. मुखाल्ली कारवाय जातली, कंप्लेन घालता हेजेर. पंचायती वेवस्थे संबंदी उच्च न्यायालयान म्हत्वाचो निर्णय घेतला. पंचायतीच्या बसकेचे उण्यांत उणे 7 दीस आदीं अजेंडा संबंदीत सगळीं कागदपत्रां, पत्रवेव्हार आनी सरकारी येवजण्यां विशीं म्हायती तपासपाचो हक्क दर एका पंचायती वांगड्याक आसा. माजोडाचो पंच वांगडी शार्लीत फर्नांडीसान दाखल केल्ले याचिकेचेर हो निर्णय घेतलो आनी राज्यांतल्या सगळ्या पंचायती खातीर हो आदेश चालीक लायला. मजगतीं, सीसीटीव्ही फुटेज सांबाळपा खातीर पंचायत संचालनालयाक स्पश्ट धोरण तयार करपाचो निर्देश न्यायालयान दिला. ह्या निर्णयाक लागून पंचायत प्रशासनात चड पारदर्शकता आनी जापसालदारकी वाडटली. बिरेस्तारा म्हापसा बस स्टँडाचेर 41 वर्साचो मूळ नेपाळच्या नागरिकाची कूड सांपडली. मरण आयिल्ल्या दादल्याची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडला. तशेंच म्हापसा पुलिसांनी ह्या घडणुकेची चवकशी सुरू केल्या. पळयात. आतां एक हांगा कदंबा बस स्टँडाचेर एक नेपाळच्या भुरग्याची डेड बॉडी हांगा मेळ्ळी. तेजें मरणाचें कारण कळोंक ना, कित्याक आतां ताबडतोब 108 हांगा येवन ती बॉडी आतां व्हरता. पुलिसूय येयल्ले आनी तेंच्यांनी बॉडी एम्बुलन्सीन घातल्या. आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार फाटल्या फावटी हांगा 2-3 बॉडी अश्योच मेळ्ळ्यो म्हापशां. हांगा जवळ जवळ 20 ते 25 लोक डेली दारू पिवपाक ह्या कपड्याच्या दुकानाच्या लायनीन बसलेले आसता. तितून 2-3 बायलां आसता. हें सारकें रेगुलर जाल्लेलें आसा आनी ताका लागून हेचेर खरें म्हटल्यार आमी वेळोवेळी आमी पुलिशेकूय सांगलां की हेचेर तुमी लक्ष दिवचें, कित्याक ह्या एक दिसा अशें घडटलें की हांगा खऱ्या अर्थान मर्डर जातली आनी मागीर पुलीस जागे जातले. ताका लागून म्हाजी विनंती आहा म्हापशां पुलीस डिपार्टमेंटाक की तेंच्यांनी हे जे हांगा पिवंक बसता पळय, सकाळ सांज रातभर ते थंय आसता. जवळ जवळ 25 ते लोक आहा टीम, भितून 2-3 बायलां चेडवां आसता आनी बाकीचे ते डेली सकाळी फुडें फांतोड्यारूय ते पियेता आनी मागीर रातचे ते पियेता आनी ताका लागून हें तेंचें काम चालूच आसता. ताका लागून म्हाजी विनंती आसा की पुलीस डिपार्टमेंटाक की हेचेर तेंच्यांनी सारकें विजील रावन हेचेर लक्ष दिवचें आनी हे जे लोक डेली हांगा बसता आमच्या बाजारांत म्हणा जावं हांगा फाटल्या फावटी हांगा ते कैऱ्याचे हेतून ती डेड बॉडी मेळ्ळी. म्हणजे अशें डेड बॉडी हांगा चालू जाता. ही बस स्टँडाचेर हो नेपाळचो भुरगो हो डिझायनर म्हणून खंयच्या तरी कंपनीन तो कामाक आसता म्हाका सेक्युरिटी, आनी तेजी आतां हांगा कसो मेलो कितें मेलो हें आयज पर्यंत कळोंक ना. आतां हेज्या फुडें ते पोस्टमार्टम करतकूच फायंड आवट जातलें कितें कॉज ऑफ डेथ तेजें कितें आहा तें. तेन्ना म्हजी डिपार्टमेंटाक विनंती आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक की तेंच्यांनी ताबडतोब ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवचें आनी हे जे रेगुलरली हांगा पिवंक बसता पळय तांकां खंय तरी तेंच्यांनी तेजो बंदोबस्त करचो. कितल्यांक घडला इन्सिडंट? हें सादारण म्हाका दिसता हाफ एन our जालें, 6:30 सुमार ही गोश्ट घडलेली आहा. फोंड्या कोपरवाडा वाठारांत राष्ट्रीय महामार्गाचेर कारीचो स्वय अपघात जालो. ह्या अपघातात 4 जाण जखमी जाल्ल्याचें कळटा. अपघाताची म्हायती मेळ्ळे उपरांत फोंडें पुलीस घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो. अपघातात जखमी जाल्ल्यांक उपचारा खातीर फोंडेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केल्या. नमस्कार, आमी हायवेचेर कोपरवाडा हांगा आसा, जे जाग्यार आतां हांगा जवळ जवळ 10-15 मिनटां भितर एक हांगा एक कार हांगा एक्सिडेंट जाली. सायडीच्या जे सुरक्षा करडा आसा पळय तेणी ताका थंय तेणी धपको मारला आनी गाडी पलटी जाल्ली आसा. अशें दिसता की चित्र ते पयसुल्ल्यान पळयत जाल्यार एक 10-15 मिटर तेणी हांगा ब्रेक मारून आयला. जवळ जवळ कार ही स्पीड आसपा जाय आनी भितर 4 जाण प्रवास करी फोंडे सायडीच्यान वयताले कुर्टींतल्यान, तांकां सगळ्यांक मार लागला आनी हांगा सद्याक तांकां हांगा हॉस्पिटलान हांगा उपचारा खातीर व्हेल्ले आसा. म्हाजे फाटल्यान जे पुलीस आसा हांगा पंचनामो करून हांगा सद्या इन्वेस्टिगेट चालू आसा आनी सद्या पर्यंत अजून पर्यंत तेची डिटेल्स मेळना, कारण एक्सिडेंट जाल्ल्यान 10-15 मिनटां जाल्ली आसा. तांकां आयडी हॉस्पिटलान हांगा उपचारा खातीर व्हेला अशें आयकूं येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. ग्रामपंचायतीच्या 4 रित्या पदा खातीर जावपी पोटवेंचणुकेच्या उमेदवारांची वळेरी जाहीर केल्या. भाटी आनी वेर्णा वेंचणूक जातली. पिसुर्ले आनी डोंगुर्ले ठाणेचे उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयल्यात. अन्न सुरक्षेचे नेम खरपणान अंमलबजावणी करपाचें चित्र म्हापसा बस स्टँड वाठारांत उजवाडाक आयला. एफडीएन केल्ले तपासणेत लेबल नाशिल्ल्या उत्पादनांचेर कारवाय केल्या. हाचे वांगडाच तापमानाक संवेदनशील आशिल्ल्या खाणा जेवणाच्या सांठोवपाच्या मळार व्हडलीशी सुदारणा जाल्या असो उल्लेख अधिकाऱ्यांनी केला. लोकांच्या सुरक्षे खातीर ही मोहीम आनीक खर करतले अशी शिटकावणी अधिकाऱ्यांनी दिली. पळयात. सो आमचे directorate of food and drugs ॲडमिनिस्ट्रेशनान आयज एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो आसा म्हापसा वाठारांत. हो ड्रायव्ह जो आमचो पयलीं चालू आसलेलो, that is the verification of the goods through interstate buses. So it is part of that surveillance check. आनी पयलें म्हणजे the good practices जे फाटले खेपे आमकां दिसती पडलेले की खूब perishable items without proper temperature येताले ते बंद जाल्ले आसा. आनी आयच्या दिसा जेन्ना आमी चॅक केला आमकां एकूय असो पेरिशेबल आयटम जो कोल्डान दवरपाक जाय असो एकूय मेळोंक ना जो वायलेशनान आसलेलो म्हणून. सगळे proper icing with proper thermocol boxes आयिल्ले with labelling. So there is been a reasonable amount of improvement. However थोडे आयटम जे इम्पोर्टेड आयटम्स आसा, पॅक प्रोडक्ट्स, हे आमी डिटेन केल्ले आसा. आनी मेन ताजो कारण म्हणजे ताजो लेबल डेक्लरेशन जो आसलेलो तो was not as per our law. So whenever a imported product is being sold locally, it has to have a declaration of who is the importer, and the mandatory declaration have to also be in the local language, English. So तो इंग्लिशीन आनी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय. ओके, सो हे नासल्या कारणान ते आमी डिटेन केल्ले आसा आनी जो कोणें बूक केला आनी जो कोणें सेंड केला हाका आमी दोगांयकूय नोटीस इश्यू केल्ले आसा टू इस्टॅब्लिश the chain, खरेंच हो इम्पोर्टेड प्रोडक्ट हो तो counterfeit. So this is the kind of inquiry that we will be carrying out and to determine the exact source of these products. सारखे तर इस्टॅब्लिश जाले इन्क्वायरीन आनी if they are able to rectify the label जाल्यार the product will be given back to them after a penalty. But if they are unable to disclose the source or unable to rectify the label, these products will be destroyed and we will be filing cases against these suppliers. We will also be writing to the respective FDAs from the other states from which the products are coming, because the suppliers are based in their states. So this is a summary of what we have done today. In addition, we have also detained some mushrooms, that is oyster mushrooms, which had come from other states, button mushrooms, and they were detained because they didn't have any label declaration, and also considering the heat here, they should have been properly transported in the right temperature. So that we have destroyed with the help of the Mapsa municipality. Product detain केला ते खंयच्या स्टेटींतल्यान? महाराष्ट्रासान आयिल्लो आसा, from Bombay market, and the suppliers are based in Bombay. So we have got some bills and all, but we have to verify खरेंच ताजे bill. So all that process will take some time, so that is why we have taken custody of the product. आनी कितें कितें केलें detain? There are various different kinds of products. Chocolates आसा तितून, एनर्जी ड्रिंक्स आसा, बिस्किट्स आसा. So mainly confectionery items. It's a mixed bag of different products which have been detained. So as far as the safety of the product is concerned, we don't see any issue with that, but it is mainly the labeling concern and to really ascertain the source. खरेंच हो इम्पोर्टेड प्रोडक्ट खंय आनी कितें दुसऱ्या चॅनलांसान आयला जाल्यार हो व्हेरीफाय करता. सेंट फ्रान्सिस सेव्हियर हांचे विशीं आक्षेपार्ह विधान केल्ल्याच्या प्रकरणा वेल्यान गौतम खट्टर अटकेत आसा. तांणी बुधवारा जामिना खातीर अर्ज केल्लो. ताच्या जामीन अर्जाचेर वास्कोच्या जीएमएफसी कोर्टात बिरेस्तारा सुनावणी जाली. न्यायालयान ताच्या जामीन अर्जावेलो निर्णय राखून दवरला. ह्या प्रकरणात शेनवारा सकाळी न्यायालय निमणो आदेश दितले. जाले आतां वास्को कोर्टा मुखार आमी बेल फायल केल्ली. आज पुलिसांनी से फायल केल्या. आर्ग्युमेंट्स कंक्लूड जाल्यात. Saturday morning 10 o'clock final ऑर्डरी खातीर आनीक रिमांड आसा. सो रिमांड दिल्लो 2 तारखेक एक्सपायर जालो तो आनीक ऑर्डर दोनूय 2 तारखेक सकाळी दवरल्या वास्को कोर्टान. सो कितें अशें आर्ग्युमेंट जालें? आर्ग्युमेंट बेजिकली इतलेंच आशिल्लें की कस्टडी कित्या खातीर जाय काय म्हणून. तो ऑफेन्स आसा पळय, जो जो व्हिडिओ रिकॉर्ड जाला आनीक गौतम खट्टराची वॉयस रिकॉर्डिंग काडलें आनी तांणी पुण्याक एक्सपर्टा कडेन धाडल्या वॉयस कन्फर्म करपाक. सो बेजिकली असले ऑफेन्सीस आसता. आमचे आर्ग्युमेंट अशें येयलें की असल्या ऑफेन्साक पुलीस कस्टडी कंटिन्यू दवरून कांय करपाचें ना, कारण हे अशे डॉक्युमेंटेड टायप ऑफेन्सीस हे. सो स्टेटमेंट केला तो खबर आसा तो ह्या त्या मनशान केला काय त्या मनशान केला ना किंवा तो प्रूव करपा जाता काय ना, इतलेंच मेन कंटेन्शन. तें हाजेर एक्सपर्टा कडेन जेन्ना धाडटले तेन्ना एक्सपर्ट हाडटलो कळून की बाबा हो हागेलोच आवाज आशिल्लो आनी होच तो व्हिडियोचेर आसा तोच सेम मनीस म्हूण, जाल्यार हें पुरो जाता इन्व्हेस्टिगेशन. तितलेंच आमचें लिमिटेड आर्ग्युमेंट आयलें की कस्टडी कंटिन्यू दवरून कांय फायदो ना म्हणून. म्हापशा फाटल्या वर्सा सारकी हुंवाराची स्थिती निर्माण जावची न्ही म्हण पालिकेन म्हत्वाची पावलां उबारल्यात. शारांतल्या मुखेल नाल्यांतलो गाळ काडपाचें काम सुरू आशिल्ल्याचें पालिकेचो उपनगराध्यक्ष प्रकाश भिवशेट आनी थळावो आमदार जोशुआ डिसोजान सांगलें. आपत्कालीन परिस्थिती खातीर टास्क फोर्स पंगड तयार दवरला अशेंय आमदार सांगता. बिरेस्तारा पालिकेन मॉन्सून पूर्व तयारेची बसका घेतली. फाटल्या वर्सा मान्सून पूर्व पडिल्ल्या आडवेळ्या पावसान म्हापशेकारांचेर आकांत हाडिल्लो. म्हापशा शार आनी लागसरच्या वाठारांत हुंवाराची स्थिती निर्माण जाल्ली. खुबश्या दुकानां आनी घरांनी उदक रिगिल्लें. खोर्ले उसपकर जंक्शनार हुंवार येवन एका स्कुटरी सयत चालक व्हांवन लेगीत गेल्लो. पावसा पयलींच नाल्यांतलो गाळ काडपाक सुरवात केल्ली, मात अचकीत पावस पडिल्ल्यान हुंवाराची स्थिती निर्माण जाल्ली अशें त्या वेळार पालिकेन सांगिल्लें. देखून अंदू वर्सा हुंवाराची स्थिती निर्माण जावची न्हय म्हूण पालिकेन कांय पावलां उबारिल्ल्याचें कळटा. ह्या वाठारांतल्या नाल्यांतलो गाळ काडपाक सुरवात केल्या. तशेंच आपत्कालीन परिस्थिती हाताळपा खातीर एक टास्क फोर्स पंगड तयार दवरिल्ल्याचें म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोझान सांगलें. शारांतल्या मुखेल नाल्यांचो गाळ काडप सुरू आसा, देखून अंदू हुंवाराची स्थिती कमी जातली अशें उपनगराध्यक्ष प्रकाश भिवशेट सांगता. बिरेस्तारा म्हापशा पालिकेची मान्सून पूर्व तयारे विशीं बसका जाली. नगराध्यक्ष हजर नाशिल्ल्यान उपनगराध्यक्षाच्या फुडारपणा खाला ही बसका जाली. ह्या बसकेत उदका स्रोत, भौशीक बांदकाम, उजो पालोवपी दळ आनी आपत्कालीन सेवा, म्हापसा पुलीस आनी येरादारी पुलीस हजर आशिल्ले. Pre meeting, pre monsoon meeting आमी एवरी इयर विदावट फेल घेता. आयज प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे जेईज, एईज आनी तेंचे रेप्रेझेंटेटीव सगळे आयिल्ले, right from PWD water, PWD roads, WRD, fire department, health department, आमचे डेप्युटी कलेक्टर बाय वर्षा परब, तशेंच वायस चेअरपर्सन प्रकाश भिवशेट, बाकीचे सगळे कावन्सिलर्स आनी पीआय म्हापसा पुलीस स्टेशन आनी पीआय ट्रॅफिक सगळे जाण येवन वर्किंग टुवर्ड्स प्री मॉन्सून जे प्रेपरेशन जे आसा, जे रेडिनस आसा आमचे कडेन. Most importantly, desilting work right from Mapusa market till Kuchele, ward number 1 till ward number 20, all wards have been initiated just to make sure that we are ready for the rains. Water department तेंची थोडी कामां पेंडींग उरलेली आसा. They are laying new pipelines in quite a few places. 15th of May is the deadline that they have given. Most importantly, desilting of WRD nallas. We can see the work ongoing next to Burgeshwar temple, next to Morod area. We will see it moving towards Gaonswada, we will see it in Kucheli, we will see it in Duler. Ji nallah under WRD येता, सगळी नल्ला जी आसा ती पूर्ण डिसिल्ट जातली. Also, we have formed a task force teams wherein समज अनफोर्सीन पावस जसो आयलो, we will have a team ready in case of an emergency to make sure that we can address certain locations, to make sure that immediate relief is given. Along with municipality, fire department and WRD, we have kept one team on standby along with coordination with Mapsa Police Traffic and Mapsa Police Station. आमचें जें डिसल्टींग आसा पळय, तें आमी स्टार्ट केलां. आतां सद्या मेजर म्हणटा तें मार्केट, मार्केटान स्टार्ट केलां आनी खोर्ले सायड आसा पळय, ते तीन चार वॉर्ड आसा पळय, थंयसून स्टार्ट केलां. त्या वर्सा अर्ली प्रिकॉशन घेतलां आनी म्हाका दिसता की बरें जातलें, की अशें फ्लडींग ब्लिडींग जावपाचें कमी प्रमाणान जातलें आं अशें दिसता म्हाका. भरचें ना म्हणजे कमी प्रमाणान जातलें. कित्याक सांग पळय, सांगू नजो न्हू, जप करून जर पावस पडलो आनी कितें जालें जाल्यार. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विणा मांद्रेकार. सकाळचें खबरो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता. अशेंच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळ मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें, पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटीन लायव्ह. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच